Hello and welcome to Goa 365's News Now. I am Subhashish and these are the headlines. CM Sawant warns hotels industries over waste management, encourages citizens to report violations. Concern grows over stray cattle in Kankona. Former Sarpanch advocates financial support for farmers. Amidst a concerning rise in waste management issues, both domestic and commercial, Chief Minister Dr. Pramod Sawant has issued a stern warning to hotels and industrial units in Goa for failing to manage their waste responsibly. CM Sawant made it clear that the state would take stringent actions, including cutting power and water supply, or even shutting down units if necessary. Speaking at the inauguration of the Material Recovery Facility at Harvalim, the Chief Minister stressed that Goa, being a popular tourism destination, must maintain cleanliness, and it is crucial for industries and hotels to adopt responsible waste disposal practices. Sawant also encouraged citizens to report any violations directly to the authorities. की मेजर वेस्ट जो इंडस्ट्रियल वेस्ट आणि जो हॉटेल वेस्ट जे जनरेट करता ताजेरूय आमी वर्किंग सुरवात केला. आमच्या सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंट पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड हांच्या सहकार्यान वॉट एवर द बेस्ट पॉसिबल जे आसा हे हांच्याय सहकार्यान म्हणजे इंडस्ट्रियल आणि हॉटेल वेस्ट हो जर आमी ट्रीट करपाक लागलेले आसा तो जर 100% ट्रीट जालो जाल्यार म्हाका दिसता गोंया इतकें स्वच्छ आनी सुंदर राज्य दुसरें आसचें ना. आणि त्याच्याच खातीर आमकां सातत्यात सपोर्ट जो आसा पळय हो इंडस्ट्रियलिस्टांचो आणि हॉटेल लॉबीचो हो सपोर्ट जाय. वॉट एवर द म्हणजे इन्फ्रास्ट्रक्चर आणि त्याच्या खातीर बाकीची सगळी तयारी करपाक जाय पळय न्ही ती सगळी सरकार करपाक शकता. बट हाज्या फुडें म्हणजे दोज इंडस्ट्रीज आणि दोज हॉटेल्स जर अशा पद्दतीचो कचरो जर जनरेट करपाक लागले जाल्यार सरकार वगी रावचें ना. तांचेर खूब मोठ्या प्रमाणात फायन आसतले किंवा शटडावन आसतले किंवा लायट आणि उदक कट करपाक सुद्दां आमी फाटीं फुडें पळोवचें ना. कारण आमकां गोंय एक टुरिजम स्टेट आसा आणि हे टुरिजम स्टेट असल्या कारणान आमकां तितकें स्वच्छ आणि सुंदर दवरपाक जाय. म्हणून सातत्यात सरकार आपल्या पद्दतीन न्यू रिफॉर्म्स इन द वेस्ट मॅनेजमेंट म्हण किंवा ते ट्रीट दवरपा खातीर वेगवेगळ्या पद्दतीचे कायदेय करपा खातीर सरकारान सुरवात केल्ली आसा. आणि हे सगळ्याक हांव पयल्यान पयलीं ती स्ट्रिक्टली आज आयच्या ह्या प्लॅटफॉर्मा वयल्यान हांव समेस्त हॉटेलवाल्यांक आनी इंडस्ट्रीवाल्यांक सांगपाक सोदतां की हाज्या फुडें जर तुमचे अशा पद्दतीचो वेस्ट गांवांनी हाडून उडयतना जर आमकां दिसत जाल्यार आमी शटडावन करपाक सुद्दां फाटीं फुडें पळोवचें ना. हो सरकाराचो इशारो असो समजल्यार जाता. कारण अशा पद्दतीन आमी आमचे गांव हे नितळ दवरता, आमी आमचे गांव हे स्वच्छ आनी सुंदर दवरपाचो प्रयत्न करता. त्या गांवांनी आमी अशा पद्दतीची भायली वेस्ट घेवपाक तयार ना. त्या खातीर पंचच न्ही सामान्य मनशान सुद्दां अशा पद्दतीचे लोक जर आसत पुलिशे कडेन डायरेक्ट कंप्लेन करची. आणि म्हाका दिसता की आमी ही कंप्लेन केल्या उपरांत तांचेरूय बी आमी एक्शन घेवपा खातीर फाटीं फुडें पळोवचें ना. आमी सातत्यात म्हणजे स्वच्छ स्वभाव स्वच्छता संस्कार स्वच्छता सगळ्यांनी जर ही कॅम्पेन म्हणून जर चलयली आसत जाल्यारूच आमी गोंय नितळ दवरपाक शकतले. Manish Parab and Vaishnavi Salgaonkar for Goa 365. We will take a short break. Stay with us. Welcome back. The issue of stray cattle continues to grow, prompting concerns across Kankana. Former Sarpanch Datta Gaonkar has highlighted the need for financial assistance to support farmers, many of whom are struggling to care for their cattle due to economic constraints. आदल्या वेळाचे लोक बैलांनीच शेतां रोयताले आणि ताका लागून बैल म्हणजेच तांच्या एक फॅमिलीचो मेंबर आसतालो. पूण आयज सगळ्या कडेन शेतां कसपाक आणि शेताचें काम करपाक वेगवेगळ्या पद्दतीची मशिनां आयला. देखून तांचे खातीर गोरवां म्हणजे नाकाच जाल्लेली आसा. आणि ही गोरवां सातत्यान आतां रस्त्यार येतात आणि भटकी गोरवां जाल्लेली आसा. आनीक आयज आमी वचत जर पळयलें जाल्यार रस्त्यांनी ही गोरवां दिश्टी पडटा आनीक वेगवेगळे अपघात जावन ती मरता आणि त्या वेळाचेर वेगवेगळे विशय तयार जाता. गोंय राज्याचे मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हाणेन एक स्कीम काडलेली की जो लोक गोरवां सांबाळटात तांचे खातीर एका बैला फाटल्यान सुमार 80 रुपया मेळपाचे. आणि जर ही जर स्कीम चाली लायली जाल्यार खऱ्या अर्थान हे जे गांवांतले शेतकार लोक आसात ती गोरवां आपली पोसतले.
आनीक त्याच बरोबर ही जी रस्त्यार येवपाची आसा तोय विशय सोंपतलो आनी त्याच बरोबर गोरवां पोसले उपरांत खऱ्या अर्थान तांचें शेण आनी ताच्या रिलेटेड सगळ्यो ज्यो ऑर्गेनीक सिस्टम आशिल्ली ती सिस्टमूय कार्यरत उरतली. ताका लागून सध्या आता जे काणकोणचे लोक आसात तांच्यांनी म्हणलां की ही जी स्कीम आसा ती आता बेगिनान बेगीन इम्प्लिमेंट करची जेणे करून ह्या एका स्किमींतल्यान कितल्योश्योच गजाल्यो जाग्यार पडटल्यो. Gaonkar emphasized the importance of the Sudharit Kamdhenu scheme, a program aimed at providing relief to farmers. He also raised questions about the delay in its implementation, urging authorities to act swiftly to address the plight of farmers and tackle the growing stray cattle problem. हांव सरकाराच्या नदरेक परत एकदां हाडून दिवपाक सोदतां कारण आमी फाटल्या दिसांनी आयकलें की मुख्यमंत्री कामधेनू सुधारीत योजना ह्या योजने अंतर्गत आमच्या सरकारान गोंयच्या सरकारान आमचे माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंतान ही स्कीम लॉन्च केल्ली आनीक आमकां त्या टायमार दिसतालें की जाता तितले बेगीन ही स्कीम लॉन्च जातली आनीक संबंद गोंयाक म्हणटा आसतनाच आमी आज ह्या श्रीस्थळ वाठारांतल्या ज्या वार्डाक आमी आसा ज्या जाग्यार आमचो हावसिंग बोर्ड आसा तुमकां दिश्टी पडटा आसतलें फाटल्यान सुद्दां आमची ल्हान ल्हानशी गोरवां हांगा चरता आनी ह्या मुख्यमंत्री कामधेनू सुधारीत योजनेचेर हांव सांगता आसतना एकच गजाल हांव आमच्या सरकाराक आनी मुख्यमंत्र्याक हांव नदरी हाडून दिवंक सोदतां ती म्हळ्यार आमी पारंपारीक म्हळ्यार ह्या काणकोण भागांतलो जो गांवणकरे खोतेगांव श्रीस्थळ ह्या भागांतलो जो आदिवासी आमचो भाव आसा वो तशें पळोवपाक गेले जाल्यार पयलीं सावन मूळ हो गुराखी गोर राखपी आनी एक एक फॅमिली कडेन म्हाका दिसता जवळ जवळ 40 ते 50 सुद्दां गोरवां आमी राखलेले लोक आनी त्या हेतूंतल्यान म्हाका अशें दिसता की मुख्यमंत्र्यान इल्लोसो लेट जरी ती हाडली जाल्यार सुद्दां ती स्कीम एकदम बरी आसा कित्याक आनी ती चालीक जाता तितले बेगीन लावची. हांव कित्याक म्हणटा की आजुनूय सुद्दां आमच्या खेडेगांवांनी काही घरांनी म्हळ्यार जवळ जवळ 50% लोकांनी जवळ जवळ गोरवां पळय जो आहा गोरवां पासून ते लोक पयस गेल्ले आसा आनी गोरवां पासून कित्याक पयस गेले आसा आज जी एग्रीकल्चर टेक्नॉलॉजी जी आयल्या त्या टेक्नॉलॉजींतल्यान पळोवपाक गेले जायत आज ट्रॅक्टरान काम फास्ट जाता पूण ट्रॅक्टरान काम फास्ट जाता आनी ज्या आमी बैला पासून ज्या जोता पासून जे शेतां काम करताले त्या जोता पासून जी कितें मशागत जाताली ती म्हाका दिसता ह्या मशिना थ्रू जायना आनी म्हणून शेतकऱ्याक गोरवां ही तितलीच म्हत्वाची. म्हणून मुख्यमंत्र्यान ह्या गोरवां खातीर जी स्कीम हाडल्या हांव म्हणटा की मुख्यमंत्र्यान जाता तितले बेगीन ज्या खेडेगांवांनी अजून पर्यंत जो गुराखी आपली गोरवां दर दिसाक जी गोरवां राखता ताका जाता तितले बेगीन ती स्कीम तेणी ताका दिवची. हय आनीक ह्या सगळ्या हितूंतल्यान आमच्या शेतकरी भावाक फायदो म्हळ्यार कसो आज आमी पळयतात की शेती पळय जी आसा ती शेती आतांच्या ह्या काळानुसार जर ती फायदेशीर जरी नासली जाल्यार ऑर्गेनीक फार्मिंग करपा खातीर आमकां शेण गोरवाचें शेण जावं शेण मूत जें आसा हें आमकां सामकें अत्यंत गरजेचें आनी ह्या हितूंतल्यान कितें जातलें की त्या फॅमिलीचो एक मेंबर जो आसा त्या गोरवांचें जो राखणो म्हणून काम करता ताच्या हाताकय कितें 4 पयशे मेळटले आनी सरकारान ऑलरेडी म्हणलेलेंच आहा की पर गोरवा फाटल्यान आमी 80 रुपया पर डे दितले जेणे करून त्या गोरवांचें पालन पोशण बरें जातलें ते करपी जो आमचो जो राखणो आसा ताच्याय हातांत 4 पयशे मेळटले आनी अशी ह्या सगळींतल्या हितूंतल्यान समजा आमच्या पंचायत वाठारांतले काही जे अनएम्प्लॉयड जे बेकार युथ आहा अशा काही युथांनी एकठांय येवन जर ठरयलें की ह्या पंचायत वाठारांतली गोरवां समजा 50, 100, 200 गोरवां जर आसा चल आमी एक ग्रुप करुया आनीक आमच्या ग्रुपा मार्फत आज आमचे कडेन कोमुल्लादीच्यो जमणी आसा फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाच्यो जमणी आसा की एक 5-6 युथ जर एकठांय येवन जर ऑर्गेनीक फार्मिंग करपा खातीर एक 50 गोरवांचो एक कळप घेवन जर ते वर्सभर जर आपली जर कितें इन्कमा सोर्स करपाक सोदता जाल्यार तातूंतल्यानूय बी आमकां एम्प्लॉयमेंट जनरेट जावंक शकता अशें म्हाका दिसता. आनी हेजे खातीर आमी सातत्यान प्रयत्न इतल्या खातीर करपाक जाय की जे गोधन आसा हे रस्त्यार जाका जी दुखापत जाता एक वेळार तांचो जीव त्या रस्त्यार दगावलो वयता ह्यो गोश्टी जायनोयो ह्यो जावपाक जायना म्हणून आमी सरकारा कडेन आमची आनी आमच्या माननीय मुख्यमंत्र्या कडेन म्हाजी एक विनंती आसा की तुमी घेतलें पावल एकदम बरें आसा जाता तितले बेगीन ते मागीर त्यो गोशाळा आसूं तो मागीर गोरवांचो राखणो आसूं किंवा आमच्या ह्या भागांतले काही अनएम्प्लॉयड यूथ आसूं कित्याक तांकां पळोवपाक गेले जायत आमचे जे पयलींसान आमच्या गांवांनी आमी जे शेती करीत आयले ऑर्गेनीक फार्मिंग करीत आयिल्ले तांकां एक्चुली ट्रेनिंगाची गरज ना कित्याक ते वेल ट्रेन्ड आहा लोक जे 50-60 गोरवांचे पालन पोशण करून आयिल्ले
त्या लोकांक मोठ्या प्रमाणात ट्रेनिंगाची गरज ना, कित्याक आमी तें करून आयिल्ले लोक. म्हणटच जाता तितले बेगीन ह्या गोष्टीचेर मुख्यमंत्र्यान लक्ष घालचें आनी घालतले अशें म्हाका दिसता. अजून पर्यंत दर दिसा गोरू राखपी जो राखणो आसा ताका आयडेंटिफाय करून, त्या घरांतलो जो राखणो आयडेंटिफाय करून ताका जाता तितली बेगीन ही स्कीम ताका लागू करची, जेणे करून बाकीच्यांक हें मेळटलें. बाकीचे आसा पळय न्ही तांकांय सुद्दां हें मेळटलें. आनी ही जी रस्त्यार जी गोरी येता ती बंद जावपाक हें एक पावल आमकां बऱ्यापैकी उपयोगाक पडटलें अशें म्हाका दिसता. Devidas Gaonkar and Omkar Deshprabhu for Goa 365. We will take another short break. Stay with us. And lastly, for the weather, a fresh cyclonic circulation is brewing over the Bay of Bengal and is expected to approach the Tamil Nadu-Sri Lanka coast by Wednesday. But will this affect us here in Goa? Fortunately, the answer is no. The system is not expected to impact Goa and dry weather will persist until the weekend. However, skies will remain partly cloudy, contributing to muggy conditions across the state. Temperatures are predicted to stay stable this week, with highs around 33 degrees Celsius and lows between 23 degrees Celsius and 24 degrees Celsius. However, the spike in humidity may make real feel. Temperatures seem a few degrees higher, especially during the afternoon. Now for Wednesday's forecast. Foggy conditions are anticipated in the morning and at night, with dense patches potentially affecting visibility on the roads. Commuters are advised to drive cautiously during these hours. For the rest of the day, it will be humid, so staying indoors during peak afternoon hours is recommended. Keep hydrated and plan your activities to avoid the heat. IMD predicts dry weather until Sunday, partly cloudy skies and muggy weather forecast for Wednesday. Maximum and minimum temperatures on Wednesday 33 degrees Celsius and 23 degrees Celsius respectively. Foggy conditions predicted for Wednesday morning and night. No warning issued for boat owners near Goa coast. Bureau report, Goa 365 with inputs from IMD. And with that, we have come to the end of this news bulletin. For more news and updates, log on to our website www.goa365.tv. You can also follow us on Facebook and YouTube at Goa365TV. Until next time, take care, stay safe and keep watching Goa 365.